Dulce Spirita, somia anka e kodaita. Baby, do cha bola, somia chibi do la boita. Nerbara cha service bora. મેસેજે બલિદાન અમે આરંભ કર્યા બાપા છે અને પુત્ર છે અને પવિત્ર આત્મા છે નવે આમેન અમચા સમય જીસુ ખ્રિસ્તચી કૃપા દેવા સુમોગ અને પવિત્ર આત્મા સો એકવટ તુમ છે સો વે આસુ તુમ છે સો વે આસુ સુમેતે મજા મોગચા બવનો ને બણીનો જરતર અમે હવે તુમ કા એક સવાલ કેલે અમચે મંગલુરુ કશે આસા या मुंबई कशें आसा या दिल्ली कशें आसा आनी तुमी म्हाका सांगते आसल्यात हांव थंयसर वचून पळोवन तुमकां सांगता कित्याक ह्या जाग्यांनी आमकां वशयेत आनी तशेंच वाहनां आसात आमी थंयसर वचून पाटी येवन तो जागो कसो आसा म्हूण आमी सांगयेत पूण जर तर हांव तुमकां सवाल करीन सर्ग कसो आसा तर तुमकां हें सांगूंक असाध्य जावंक पुरो हांव थंयसर वचून पाटी येवन तुमकां सांगता सुमेते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो सरकार गेल्लो मनीस कोणी पाटी येवन सांगूंक ना बगर एकलो मात्र तो जेजू ख्रिस्त जो सरकार आसलो तो येवन ताणें सर्ग कसो आसा म्हण आमकां दाखोवन दिला हे संवसारांत जायते मुखेली आमी पळयल्यात आनी ह्या मुखेल्यांक जायते पाटलावदार आसले आनी हे सगळे पाटलावदार ह्या मुखेल्याक ओर्थ मनीस म्हणून मानून घेतले आनी तसो पाटलाव ते करतले पूण खंयच्याय मुखेल्यांनी सर्ग त्या सगळ्या पाटलावदारांक बसयल्लो ना जर तर आज आमी पळोवंक गेल्यार जेजून मात्र हांवस वाट सत आनी जिवीत आनी म्हजे तावन तुमी दुसरे कोणाच्यानी सरकाराचा वचोंक सकचे नात आज येस जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आमी सगळीं आचरण करता जेजू सरकार वचोन ताणें आमकां एक जागो तयाराय केला आनी हिस्स होसो जागो आमकां सर्वांक घेवंक आसा आनी हाकाच आमी हर एक दीस तयाराय करता जायती मिसां आमी भेटयता प्राजीत करता कुमसाराच्या सक्रमेंतांत भागीदार जाता हे सगळें आमी ह्यास सरगाराचा वचोंक तयाराय करता ह्या वेळा प्रत्येक तरान आमी आमची पातकां वळखून घेवया आमी सरगाराचार आज वचोंक सकतावगे ही आमची पातकां आमच्यो अडखळ जावन आसात हेच खातीर प्रत्येक तरान मिसाच्या बलिदाना वेळार आमची पक्का आमी उगडास करया हे पवित्र रितीन फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमची पक्का आतां आमी वळखून घेवया हांव पातकी सर्प दोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो नांव सारून सांगता वायट धरून आनी बरे हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध ह्या म्हजो सगळे निर्जण संपली सगळ्या देवतांक आमी भोगता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे विनंती करत म्हण प्रार्थना सर्प दुदार देव आमची काकूळ करू आनी आमची पातकां बगसू आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावू Sa ka tu
मैमेवंत बापा तुझो पूत जेजू आयच्या दिसा सर्गार सोडून गेलो. ताच्या सर्ग प्रवेशांत आमचे मनच्या सैमस ताणें उबारून वेले. ताची महिमा आमचे मैमे सोबर वसो. कित्याक तो आमचे मस्तक आनी आमी ताचे कुडीचे सांदे. ह्या वर्त्या गुटा पसो तूं संतोष भरीत काळ जाण. आमी तुका दिन वाचता आनी ह्या संतोशान आनी बरवो शांत आमकां सदां जियेशीं कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुम्यान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता बरवी तो गुरु देव तुझे सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटान जियेत आनी रस वट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांच्या अकृत्या पुस्तकांतले वाचक म्हज्या ग्रंथाच्या पहिल्या भागांत ये इथिओपिला जेजून आपले काम सुरू केले तो वळता ताका सरकार उबार मेलो. तो दीस पर्यान ताणें केल्ल्या आनी पवित्रात्म्या मानेपात आपणें विंचून काडल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्ल्या सर संती विशयान हांवें बरयलां. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवान जालां म्हूण साबार रुजवातांनी ताणें तांकां दाखोवन दिलें. 40 दीस पर्यान तो तांकां डिस्ट्रिक्ट पडलो आनी देवाच्या राज्या विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार ताणें जेरुजलेमांतले भायर सरन वचनाये. बागार बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हूण ताणें तांकां ताकीद दिली आनी ताणें म्हळें त्या बसोवण्या विशांत म्हज्याच तोंडांतलें अशें तुमी आयकलां. जुवान उदकाचें स्नान दिलें पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्रात्म्याचें स्थान घेतल्यात. अशें धर्मदूत सांगता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं विचारूंक लागले सोम्या हेस्स काळार वे तूं इज्रायलाचें राज्य पुन्हा स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जवाब दिवन म्हळें बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चीत केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही पूण तुमचेर पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुजलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतान पोंत पर्यांत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात.
ताणें इतलें सांगून जातस ते पळोवन आसतनाच ताका वयर वयर उबार मेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखा वयलो ताका एक कुपान लिपयलो अशें चडत वेताना आनी ते आनीक मळबाक दीस लावन आसतना दोवे मस्तूर न्हेसिल्ले दोग जाण एकच जाणी ताचे चर्ची उबे जाले ते म्हणाले गलिलियाच्या मनशानो तुम्ही अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात हो तुमचे मदलो वयरू कोल मेला तो जेजू जसो तुम्ही ताका सर्गाक सोडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतलो देवाचे उतर हे देवाची उडकार संतोषाच्या उत्कारा मोठे देव सर्गार सोडता उत्तुरेच्या सर्वे स्पर्शडत वेता संतोषाच्या सनो ताळयो पेटा बोबाट मारून देवाक सैता गीत गाया अच्युंडात देवाची भिरांत आमकां आसोंक जाय कित्या आपले प्रितुमेसो अधिक वर्तोर आसा तो संतोषाच्या उत्कारा मोठे देव सर्गार सोडता तुतुरेच्या सर्वे संतोषाच्या उद्गारा मध्ये देव सर्गार सरता तुतुरेच्या नदान सर्वे स्पर्शडत वेता आमच्या देवाक वंदिया ताका वाखणा आमच्या रयात हरसिया ताका वाखणा संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सर्गार सोडता तुतुरेच्या हेब्रेवा बरयल्ल्या पत्रांतले वसा भाव भयणीनो क्रिस्त मनशाच्या हातांनी केल्ल्या स्नानान प्रवेश जालो ना हे खऱ्या पवित्रस्थानाच्या पवित्र प्रतिरूप मात तो सर्ग प्रवेश जालो आता देवा समोर आमचे पसो जावचे खातीर तो भितर सरलो हेरांचे रगत घेवन हरेका वर्सा स्नानान विकतेल्या श्रेश्ठ एजका बरी तो आपणाकच परत्यान परत्यान भेटयना तशें केल्ल्या जाल्यार संसाराची रसाने तावन असो ताणें परत्यान कर सोदचे पडटा पूण आतां शेवटीच्या काळार आपल्या बळिदाना मुखांत पाताळ काण उडोवचे खातीर एकच पटी तो हाजीर जाला जशे मनशा एकच पटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर तांची जरती जाता तशे क्रिस्ताकी समेस्त मनशाचे पाप काडचे खातीर एकच पटी भेटोवन दिलो पूण तो परतून येतालो पातक्यांचा नाश करोंक न्हय बगार ताच्या येण्याच्या आत्रेगान वाट पळोवन रावलेल्या तरणाच्या दिवच्याक तर भाव भयणीनो जेजूच्या रक्ता वरवी भोपवित स्नानांत भितर सरोंक आमकां फुर्ते दैत मेळटा पडद्यांतल्यान उतरोन वेची एक नवी आनी जिवी वाट ताणें आमकां उगडला
तो पड़दो म्हळ्यार ताची स्कूड. या शिवाय देवाच्या घरचे करबरेपण सोलोंक एक व्हरतो येजक आमकां मेळ्ळा. देखून खरे काळजान आनी तीर्भवर्त्याच्या कात्रेन आमची गुन्या वरवीं अंतस्करणां नितळ करना आनी आमचो कुडी नितळ उदकान दवरून देवाक आमी लागी सरया. आमी पासारतो तो बरो असो तिरासनान सांबाळया, कित्याक आमकां बसवणी दिल्लो देव सदांच विश्वासी. देवाचे उतार हे आणि सोमी स्पर्शांक शिकया म्हणता सोमी आणि संसाराचे अंतपर्यान हांव तुमचे सांगता असतलो. सर्वे स्पोराचे जे हालेलुया, सर्वे स्पोराचे जे हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. लुका परमने येशू ख्रिस्तच्या शुभवार्ते सो अंत्य महिमा तुका सुमिया. त्यावेळी जेजून आपल्या आशिसांक म्हळे अशे पहिल्यांस बरोवन आसा, ख्रिस्तान कष्ट सोसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिनी बदला पसो आनी पातक्यांच्या बक्षण्याचो संदेश जेरुजलेमांत हांव सुरू करन सर परजांक परगड करूंक जाय. तुमीच ह्या संतींक साक्ष, म्हज्या बापान बसायिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गींत हांव न्हू येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतच रावाचे. उपरांत जेजू तांकां शहरा भायर बेथानिया पर्यान आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारन ताणें तांकां आशिर्वाद दिलो. आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे दावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारन व्हेलो. ताका आराधन करतस ते वर्त्या संतोशान जेरुजलेमाक पाटी गेले. थंय हरी एक दीस देवळाक वचून ते देवाची स्तुती करीत आसले. देवाचे उतर हे वागणी तुका ख्रिस्ता. आज प्रत्येक तरान इगस मता जेजूच्या स्वर्गारोहणाची परब आचरण करता आनी ह्या परबेचो महत्व आमी जाणा जावंक आसा. आमी सर्वां ह्या सर्गा वचूंक तयाराय करता, पूण जर तर हांव तुमच्या लागी सारेन कितले जाणां सर्गा वचूंक आशा आसा. तुमी सगळीं तुमचे हात वयर उक्ताय वयर उबारतात, पूण जर हांव विचारेन आज तुमकां कितले जाणांक मरोंक खुशी आसा, तुमी कोणूच तयार आसचे नात. आमकां सर्वांक ह्या सर्गार वचूंक आशा आसा, पूण मरोंक आमकां आशा ना. पूण आमी सर्वांक आमी अखेरेच्या दिसा आमचे मिसाव हांगासर अखेर केल्या उपरांत ह्याच जाग्यार आमकां सर्वांक एक दीस वचोंक आसा आनी ह्या परबेचो महत्व कसलो जावन आसा. जर तर आज आमी पळयता हीच परब आमच्या परब आमच्या जिविताक एक चेतावणी या पंतवान आमकां दिता. जर तर आमी आमच्या जिवितांत पळयता आदेवसू आमकां सगळ्यांकी करूंक आसा. ल्हानतावन अजून पर्यंत जैत्यांक आमी आदेवस केला आनी जर तर आमी आदेवस म्हणलो शब्द उपयोग करता तो बेजाऱ्याचो शब्द जावन आसा. आमी जेन्ना कोणाकी आदेवस मागता आमकां बेजाराय भोगता आनी जर तर इस्त बेजाराय आमच्या जिवितांत आसा आमी त्या मनशाक आदेवस मागताना आमच्या दोळ्यांत दुखां येतात. जर तर तुमच्या फिरगस जिंत एक फिरगस विगार लोकां मोगाळ जावन आसलो
आणि तशेंच हो विकार जायत्या लोकांच्या घरा वचून तांची भेट करन पिडेस्तांची भेट करन जंय तो मोग वांटून तो आसलो जर तर त्या फिरगज विकाराचो वर्ग जाता आणि तेतना लोकांक लोकांच्या दोळ्यांत दुखां येतात आणि तीं ताका तसो आदेश कार्याक वेताना जैतीं दुखां गळयतात आणि अशें आमी जायत्या जाग्यांनी पळयलां आदेश आमकां दुखां बरयत करता जर तर एक फिरगज विकार तितलो लोकां मोगाळ नातुरलो सगळे फिरगजीचें विभाजन ताणें केल्लें लोकांक तो बऱ्यान पळयनातलो आणि लोक ताका द्वेषितलो असलो फिरगज विकाराक वर्ग जाताना लोक मुखा मळार बेजाराय दाखयल्या रे काळजांत संतोष तो दाखयता वयगिने जायते फावटी आमी आमच्या मोगाच्या मनशांक आदेस म्हणताना दुखा बरी जाता आणि आमच्या द्वेषितल्यांक या आमी कोणाचो तिरस्कार करता तांकां आदेस म्हणताना आमकां संतोष भोगता पण आज जर तर हे परब तुम्ही पळयतात आमी जेजूक आदेस म्हणता जेजू स्वर्गारोहण करता हे स्वर्गार तो सोडून वेता आणि आपल्या शिस्तां लागी तो अखरेक तो मेळटा आणि म्हणटा ताका एक मिसांव तो तांकां दिता आणि आदेस तो तांकां करता अशें आसता हो लोक हो शिस्त आदेस म्हणटाना दुखा बरी जाल्ले की संतोशान भरले हे शिस्त जेजूक आदेस म्हणताना तो स्वर्गार सोडून वेताना दुखा बरी जाल्ले की संतोशान भरले संतोषान भरले दुखा बरी जाल्ले ते संतोषान भरले आणि असलो अर्थ ते जेजूक तिरस्कार करतले की मोग करतले ते मोग करतले जेजूचो मोग ताणें केलो आणि ताका ताणें बऱ्यान पळयल्ले आपलो मेस्त्री म्हणून ताणें पळयल्ले आणि असल्या मनशान आदेस म्हणताना ते संतोषान भरतात हो आदेस दुसरो जावन आसा आमी एका मनशा जावन आनी एका मनशाक आदेस केल्लो आदेस हो न्हय जेन्ना शिस्त जेजूक आदेस म्हणटात तेन्ना ते संतोष बरी जातात कित्याक हो आदेस दुसरो जावन आसलो आणि हे शिस्त जेजूक आदेस म्हणल्या उपरांत देवळाक ते वेतात देवाची स्तुती करतात देवाक आराधन करतात आणि देवाक महिमा दितात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जेजून आदेस शिस्तांक कित्याक केलो जेजून आदेस शिस्तांक कित्याक केलो जर तर या संगतीवर तुम्ही नियाळ करतात आम्ही एक संगत आम्ही पळयता जेजून आपल्या शिस्तांक आदेस म्हणे आणि तो स्वर्गार सोडून गेलो पूण थंयसर वेताना ताणें एक मीस जावन थंयसर आराम केले सैत्यांक आम्ही पळयल्यार जेन्ना आम्ही आदेस कोणाकी करता व्हडलो सैत मुखेली आपल्या पाटल्या उदारांक सोडून वेता तेचे सगळे मिसांव थंयस अंत्य जाता जर तर आमी एका मनशाचो पाटलाव करता तो मनीस आमकां सांडून वेता तर ताचे मिसांव थंयसर अंत्य जाता जर तर आमचे मिसांव जेजू वयर आमी बांदून हाडटा तर आमचे मिसांव केदेस अंत्य जायना जर तर हांव जेजूचो पाटलाव करता हांव वसान तर दुसरो ह्या जाग्यार येवन जेजूचे मिसांव तो मुखारसून व्हरतलो आणि उस गूट जावन आसा हे परबेचो मूळ तत्व जेजून आपले मिसांव आपल्या शिस्तांच्या हातान दिले आणि तो स्वर्गार सोडून गेलो आम्ही जर तर पळोवंक गेल्यार कुडी रक्तान आसलो जेजू तांच्या संगता खावून जेवन आसलो जेजू तांच्या संगता उलोवन हसून खेळून आसलो जेजू आज ताचे तान पयस वेता आणि ते दुखा बरी जावच्या बदलाक संतोषान भरतात कित्याक तांचोच म्हणलो मनीस स्वर्गार आसा मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमची मोगाळ मनशां जेन्ना मरण पावतात आमकां जायतीं दूख भोगता जायती बेजाराय भोगता आनी कोणा मनशाक सस्नासो आदेस आमी म्हणटाना आमकां बेजाराय भोगता जर तर एकलो मनीस परगावाक वेताना ताका आमी आदेस म्हणटा आमकां तितलें दूख भोगाना कित्याक आमकां कळीत आसा त्या मनशाक पाटी येवंकूच जाता जर तर एका मनशाक आमी सस्नासो आदेस करता आमकां कळीत आसा तो मनीस केदीस पाटी येवचो ना त्या मनशाक आमी केदीस पळोवचे ना आनी जर तर आमी हे सर पळयता तर जेजूचो तो आदेस जावन आसलो सस्नासो पूण सस्नासो आदेस जाल्या रे शिस्त पातयले वो जेजू स्वर्गार सोडून गेल्या रे तो आमचे संगाता आसा आमचे मोदे आसा आनी आमच्या हरएका मिसावांत तो भागीदार जावन पावतलो आनी असलो गूट त्या शिस्तांक कळीत आसले हो कुडींत आसलो जेजू तांच्या तान पयस गेल्या रे शिस्त व्हरत्या संतोशान भरतात
आनी आपले काम ते मुखार सून व्हरतात. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जेजू तांच्या तावन पयस गेल्या उपरांत, मरण पावल्या उपरांत शिस भियान भरलेले आनी हेंस भिरांत ताचे थंय आसले. पूण हेस भिरांतेन ते आसल्यार जेजूचो पाटलाव ताणें केलो आनी जेजून तांकां एक पवित्र आत्मो बसयलो. आनी होसो जेजूचो आदेवसो एका मिसावचो अरंभ जावंक पावलो. फरिजवांनी आनी शास्त्र्यांनी चिंतिल्ले जेजू मरण पावल्या उपरांत ताचे मिसांव थंयच अखेर जालें. कोणाच्यानी ताचे मिसांव मुखारसून ओरूंक जावंक ना, कित्याक सगळे शिस्त पळोवन दवले. जेजूचो पाटलाव करिनासतना ते धांवन गेले. पूण जेजू तांकां संगत हाडटा आनी 40 दीस तांचे संगत रावून आज प्रत्येकतरान जेजू स्वर्गारोहण करता, त्या सरकार सोडून वेता. आनी हेंच आमच्या मोतीक आमी हाडूंक आसा. एक सवाल हांव तुमकां करतां, आमी चिंतूंक बरो जेजू कित्याक सरकार सोडून गेलो. तो जिवन जाल्लो जेजू शिसा सांगाता आसुल्लो तर जायतें बरें काम तो करतो आसुल्लो, तांकां धैर्य तो दितो आसुल्लो, ताचे सांगाता रावून जायतीं बरीं कामां तो करतो आसुल्लो. आनी शिस्त आपल्या धैर्यान बरोवन जेजूचो पाटलाव ते करते आसले. जेजू कित्याक सरकाराक वयची गरज पडली, जर तर तुमी पवित्र पुस्तक वाचतात. आमी जर तर देवा विशयांत जाणा जाता, देव जावन आसा ते एक जण आनी तेका देवा थंय एक आमी म्हणटा. आमी हाकाच त्रिंदा दिसो तो गूट म्हणून पाती येता. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो हे तेग जण एक जावन आसात आनी एका देवा थंय हे तेग जण जावन आसात. देवान हो सगळो संसार रचलो आपल्याच सारक्याचो आनी आपल्याच संतोशान, म्हळ्यार बरी तो रचलो आनी सगळें जे कितें ताणें रचलें तें बऱ्याक रचलें. आनी उपरांत हे संवसारांत पातक आयल्या उपरांत हे संवसाराचो नाश ह्या देवान करूंक ना. बगार आपल्याच पुताक ताणें हे संवसार धाडलो, ह्या संवसाराचो ते संवसाराची सडवण करूंक. आनी हो पूत ह्या संवसाराची सडवण करता, त्याच कुडसार खिळावन आपल्याच रगत वारोवन ह्या सगळ्या संवसाराची तो सडवण करता. तितल्यारच आमची सडवण अखेर जायना. जेजू आपल्या शिसांक पवित्र आत्मो बसयता आनी होच पवित्र आत्मो आजून पर्यंत इगर्ज मतेंत आमी पळयता. आमच्या बाप्तिजमांत होच पवित्र आत्मो आमकां सगळ्यांक मेळ्ळा. आनी जर तर आज आमी ह्या क्रिस्तांव धर्मांत आसा, ह्या पवित्र आत्मो घेवन ताचेच मजतेन आमी आसा. जर तर आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत आद्याय 16:20-8 आमकां जेजू ह्या संवसारांत कित्याक आयिल्लो आनी तशेंच ताचें मिसांव कसलें म्हणून तो आमकां कळीत करता. जुवांचो वांजेल आद्याय 16:20-8. बापा तावणस भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी आतां संवसार सोडन हांव बापा सरशी वेता. बापा तावणस भायर सरन हांव संवसाराक आयिल्लो आनी हो संवसार सोडन हांव बापा सरशी वेता अशें जेजू न्हू कित्याक म्हळें. जेजू बापा तावन आसुल्लो. जर तर आमी उत्पत्ती ग्रंथान पळयता, येजूच्या अध्यायांत पयल्या अध्यायांत आमी पळयता, देवाचो शब्द देवा थंय आसुल्लो आनी तो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं तो जियेलो. आनी हेंच जावन आसलो गूट जेजूचो, तो देवा थंय आसलो आनी तो आमच्या मदीं येवन जियेलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. जेजू जेवा देवा थावन आसलो तो आमच्या मदीं येवन ताची राजवडकी करता, आमकां तो सडवण दिता. आनी हेंच आमी जेजूच्या मिसावांत पळयता. देवान आपल्या पुताक एका मिसावाक धाडुल्लो आनी ते मिसाव जावन आसले आमची सडवण करूंक. आनी जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत येता तो पिडेस्तांक बरें करता, दुखेस्तांक भुसावण दिता आनी तशेंच जेवसारांक दवंडयता. आनी जो मनीस जेजू लागीं आयलो तो केदींच पाटी वसना, आपल्याच पिडा काण घेवन तो पाटी वसना. बगार बरो जावन जेवसारांत जावन मुक्त जोडन तो वेता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर तर आमी पळयता, आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आयल्यार आमी कोणा थंय वेता. जेजू थंय गेल्यार आमी केदींच ते कश्ट पर्याय जायनासतना पाटी येना. आनी हेंच जावन आसले मिसांव जेजूचें. आनी ह्याच कारणा खातीर देव जेजू स्वर्गार वेता आनी तशेंच तो म्हणटा हांव बापा तावन आयिल्लो, बापाक हांव पाटी वेता. आनी ह्याच खातीर आमी पळयता. जर तर आमी पळयता कुरिंदगारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत आद्याय 15:50-1 पन्नास आनी 3 म्हणसर
San Paulon Corinthian Barilem Patre at the Ek at the Pondra, Old Panasani Ek Town, Panasani Teen Manasera. Ata Ek Gutu, How Tumka Santa Ami Sakkad Murchinao, Pon Ami Sakkad Rupanter Satelion Ek Kina Bitter Dole Dampon Uptaker Che Bitter Nimane Tuturicha Avasak Hangertele Tuturi Vasteli. And mainly Aminashi sound Uttali, and Amisomest Rupanter Satelion. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Saint Paul Muntami Sugli Rupanter Satelion. Zotarami Parabu Acharan Gertown, Jesus Sargar Sodlo, Makakite. Saint Paul Muntown, Jesus Matrane, Bagarami Sugli Rupanter Satelion. Rupantarami Kushin Satelion. आमची जीणी जर तर आम्ही देवाचा उत्तराकाल पसरताव आम्ही जीणी या देवाचा उत्तराकाल आम्ही जीयताव तर आम्ही सगळी रूपांतर जातल्या जेजूस रूपांतर झालो आमची पातकां सगळी त्याने दून काढली आणि ह्या वेळार होस जेजू रूपांतर झालो जेजू आमकाय रूपांतर करता जो आमच्या वंजलांत आद्य 16 ओळ 7 आम्ही असे वाचता पण सत सांग तुमका सांगता How geller tum kambariak portele? Kityak, how gelle kerit mazadar tum kayo sona? How wasan seller? Taka, how tum chesershi dartolo? Praise the Lord. Hallelujah. How gelle kerit tum ka mazadari unsona? Ami tum ka sangle, Jizuku, Sargaro song, girls get importantly. Takashisa sangata raono, zaite misaun kariata sele. पण जेजूस म्हणता हा गेल्ला करीत मजतदार तुमका येऊन सोना आणि हा वसून तांका तुमचे तई धरतलो मोगाळ भवनाने बणीनो आम्ही जेतना मनशाचो पटलाव करता आमची जिणी आम्ही विबाड करता जैते बोटी आम्ही मनशाच्या पटलान वसून आमची जिणी विबाड करता एक ल्हान दाखलो तुमकां देऊंक वचन जाल्यार एका शहरांत एकलो मेयर आसलो त्या शहराचो अधिकारी आणि तो जैते बरें काम करतलो जैतो नवार्दीक जाल्लो आणि ताणें प्रसंग दिताना या भाशण दिताना जैतो लोक ताका आयकतलो पूण भितरलो गोटू ताका सकळीत आसलो हर एक भाशण तो दितालो तें भाशण एकलो मनीस ताका बरोवन दितालो आणि तो मनीस जैतें बरें भाशण बरोवन हो मेयर जैतो प्रसिद्ध तो जाल्लो अशें दीस वेता वेता त्या भाशण बरयतल्या मनशाच्या जिवितांत कश्ट आयले आणि एक दीस तो ह्या मेयराच्या कुडाक वचून ताका सांगता तूं व्हडलो मनीस जालाय नवार्दीक मनीस जालाय पूण हांव एक दुबळो जावन उरला म्हाका आतां पयशांची गरज आसा त्या देखून म्हजो सांबाळ कितें तूं दिताय तूं चड कर मेयर हें सगळें आयकता आणि ताच्या रागान तो पेटता आनी म्हणटा जर तर तूं म्हजे लागीं काम करताय हांव एक प्रसिद्ध मनीस त्याच खातीर तुका नांव आसा तूं म्हजे थंय काम करता या म्हज्या ऑफिसांत काम करताय जर तर तूं तुजे स्थितल्या काम करताय तुका कसलेच वळख ह्या संवसारांत आसची ना हो मनीस दुखेस जाता उपरांत म्हणटा हांव एक रुपया सयत तुजे सांबाळ असो चडीत करिना जे कितें तुका आतां दिता तेंच तूं काण घेवन मुखारसून वसो भोव रागान हो मेयर ताका ताच्या रुमांत जावन भायर धाडटा हो मनीस दुखेस जाता पूण दीस वेता वेता तो भाशण बरोवन आसुरलो आनी हो मेयर आनीकय प्रसिद्ध जावन आसुरलो पूण एक दीस हो मेयर सगळ्या राष्ट्राच्या व्हड मुखेल्या मुखार ताका एक भाशण दिवंक आसले आनी ताची एक सवय आसली जेन्ना हो मनीस भाशण बरोवन ताका दितालो तो पयलें तो वासिना तुरलो तो थंयसर त्या स्टेजीर गेल्या उपरांत मायका मुखारच तें भाशण दवरून तो पयले पावटी वाचतालो अशें आसता तो दीस लागीं आयलो व्हडलो सयत दीस जायतो लोक थंयसर आसलो जायते व्हडले मनीस थंयसर आसले आनी मेयराक एक भाशण दिवंक आसले आनी सगळे ताका व्हडलो भाशणकार म्हणून पळोवन आसले अशें आसता मेयर थंयसर आयलो आनी भाशण दिवंक ताणें आरंभ केले पयली पेज ताणें वाचली ह्या पेजीन जायतें बरें ताणें सांगलें पूण पेजीच्या अक्रेक थंयसर सांगले मुगाळ भावनो आनी भयणीनो 17 पॉयंट हांव तुमकां दितां 17 विशय तुमकां हांव दिता हो राष्ट्र कसो बरो करचो आनी जेन्ना तो मेयर तें पॉयंट वाचता ती पॉयंट वाचता ताकाय खुशी जाता आनी म्हणटा मुखार 17 पॉयंटांक कसलें येवंक पुरो
लोकी चिंतून आसलो मेयर आतां मुखार सत्रा विशीं खंयचे विशयान तो सांगता हें राष्ट्र बरें करूंक कसल्या विशयान तो सांगता तो अत्रे गान वाचतालो आनी येदना मेयर ते पेज चेंज करता हे पेज परतून घालता दुसऱ्या पेजीर ताका कांयच दिसना कांयच दिसना बगर एक लायन मात्र आसता तुवें चिंतलें तूं व्हडलो भाशणगार आज तूं तुजेच पांयार उबें रावन आसाय 17 पॉयंटां तुवें सांगलां आतां 17 पॉयंटां तुवेंच ह्या लोकांक दिवंक आसा आज तुका कळटलें म्हजी गज तुज्या जिणेंत कितली आसा प्रेज लॉन मुगाळ भोवन आनी भयणीनो जायते पावटी आमी मनशा वयर आमचो भावार्थ दवरता आमी अशेंच जावंक पावता जेजून म्हणा जर तर तुमी म्हज्या लागीं आसात पवित्रत्म तुमकां हांव दितालो आनी हो पवित्रत्म तुमी लोकां मुखार उबें रावन आसतना कितें उलोवचें आनी कितें उलोव नजो म्हणून तुमकां तो शिकोवन दितालो आज आमी आमच्या जिवितांत हेच पवित्रात्म्याक मागूंक आसा आमी पळयता लुकाच्या वांचलांत अध्याय 20:4 ओळ 40:9 लूक चॅप्टर 24:49 म्हज्या बापान बासायल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जाय सर तुमी शहरांत जिजून जें कितें बसयलें तें ताणें दिलें वयगिणें जें कितें जिजून बसयलां ताणें आमकां दिलां आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें देणें वर्तें देणें जावन आसा पवित्र आत्मो आनी होच पवित्र आत्मो आमकां सर्वांक देवान दिला मुगाळ भोवन आनी भयणीनो हेच उतरांत जिजू म्हणटा हांवें बसयल्लें देणें तुमकां हांव दितलोच पूण एक तयाराय तुमी करूंक आसा कसली ती कसली ती कसली जें कितें बापान बसयलां तें तुमकां हांव दितलो पूण आमी आमच्या तावन एक तयाराय करूंक आसा कसली ती कसली जेजू म्हण तशी सांग तुमी शहरांतच रावा शहरांतच रावा जैते पावटी आमी चिंताव एक रेतीर आमी करता एक मागणें करता देवाचो स्पिरीत आमच्या वयर आयला म्हण आमी बरो आसता आनी त्याच उपरांत बायबल काण घेवन दुसऱ्यांक प्रसंग दिवंक लागता जिजून म्हळें तुमी शहरांतच रावा मागणें करा आनी ती सगळ तुमच्या थंय येवच्या म्हणसर तुमी मागणें करा जायते पावटी आमी ही दुसरी संगत विसरता आमी जर तर देवाची शुभवार्ता प्रसार करूंक आसा आमी आमकांच पयलें तयाराय करूंक आसा आनी हेच खातीर जिजू म्हणालो तुमी शहरांतच रावा मागणें करा आनी उपरांत तुमच्या वयर बसयलो पवित्रत्म आयल्या उपरांत तुमी तुमच्या जिवितांत म्हजी सुवार्ता परगट करा आमी वाचता दंतच्या कृत्या पुस्तकांत अध्याय 1:8 एक्स ऑफ द अपोसल्स चॅप्टर 1:8 पूण तुमचेर पवित्र आत्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें उपरांत जिरुसलेमान सगळ्या जुदेयान आनी समारियांत आनी संवसाराच्या पंथा तावन पंथ पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात जेजू म्हणालो तुमचेर पवित्र आत्म आयल्या वेळार तुमकां बळ मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमकां सर्वांक बोल गरजेचें जावन आसा आमी जेन्ना देवाचें मिसांव करता आमी चिंतता हें मिसांव ह्या जगाचें ह्या सिस्टरांचें ह्या कोणाय लायक प्रसंगदारांचें पूण म्हाका म्हजें कुटुंब आसा म्हजें काम आसा आनी सगळें हांवें पळोवंक आसा हें मिसांव म्हजे थंय कांयच ना म्हाका पवित्रत्म्याची गरज ना कित्याक पवित्रत्म्याची गरज प्रसंगदारांक आसा ह्या जगांक आसा ह्या सिस्टरांक आसा म्हाका ह्या पवित्रत्म्याची गरज कित्याक हांवें पवित्रत्म्यांत अभिशेक जावन हांवें कित्याक हें जिवीत जियोंक आसा म्हजे रटावळी म्हाका चड जाल्यात अशें चिंताप जायते पटी आमच्या मोतींत येता मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आमच्या थंय पवित्रत्म्याची गरज कित्याक जेजून हो पवित्रत्म शिसांग बसयलो तशेंच आमकांय तो बसयता हो सुपवित्रत्म आमकां कित्याक गरजेचो जावन आसा पयले सुवातेर जर तर आमची पवित्र जिणी आमी जियोंक आसा जर तर आमकां सरकार वचूंक आसा एक पवित्र जिणी आमी जियोंक आसा आनी हाका पवित्रत्म गरजेचो जावन आसा जर तर पवित्रत्म आमचे थंय ना पवित्रपण कितें म्हणून आमकां कळीत आसचें ना आनी दुसरें जर तर आमच्या कुटुंबांत असमाधान आसा समाधान ना शांती ना एकवट ना या बरोसो म्हणलो ना हाका पवित्रत्म गरजेचो जावन आसा ह्या जगांक ह्या सिस्टरांक मात न्ही आमकां सर्वांक हो पवित्रत्म गरजेचो जावन आसा उपरांत आमच्या जिणेंत कश्ट येताना आमी
सगळें सलवून वेताना आमी चिंतांव देवान आमकां सांडून गेला देवान आमचे थंय आपली पातयेणी सोडल्या आनी देव आमचे थंय पयस गेला आनी ह्या वेळार होस्तू पवित्रत्व आमच्या मजतेक पावता जेजून आपल्या शिस्तांक एक सुरे जावन सोडूंक ना तो म्हणलो हांव तुमकां एक मजतदार दितलो म्हजे मिसांव करूंक तुमकां एक मजतदार तुमकां पाठयतलो आनी होस्सू मजतदार तुमचे थंय सदांच रावतलो मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आज आमच्या जिवितांत जर तर कश्टान आमी आसा जंय तर दुबाव आमचे थंय आसा पवित्रत्वाची गरज आमकां सगळ्यांकी आसा आमी वचतांव जर तर मुखार आमी वचतां ह्या परबेच्या वेळार जेजू म्हणलो हांव तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तुवें म्हजी शुभवार्ता दुसऱ्यांक प्रसार करूंक आसा कसली शुभवार्ता जेजून आमकां इचारल्या आमी वचतांव मातेवाच्या वांजेलांत आदे 4:17 मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 तो वळतावण जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकीजीनी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां पातकीजीनी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजू म्हणलो पातकीजीनी बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावलां आनी इस्त ताकीद ताणें शिसांक सरगळ सोडून वेताना दिली तुमी सगळ्या संवसाराक वचा आनी बोक्सणें आनी पातकाचे प्राजित प्रसार करा लोकान आपले पातक रडोवंक आसा आनी म्हजो पाटलाव करूंक आसा आनी हिंस ताणें जेरुसलेमांत जावन संवसाराच्या पोंता पर्यंत प्रसार करूंक आपल्या शिसांक सांगलें आमी जेन्ना दुसऱ्यांच्या पातकां विशयांत उलयता आमी आमची पातकांय पळोवंक आसात आनी हेच खातीर जेजू तांकां पयलें पवित्र करता तांचे थंय पवित्रत्व धाडटा तांकां पवित्र करता उपरांत तांकां दुसऱ्या थंय धाडटा जर तर आमी चिंतांव आमी कित्याक जेजूची शुभवार्ता प्रसार करूंक आसा हें काम ह्या जगाचें ह्या सिस्टरांचें जावन आसा हें तांचें काम आमचें काम आयकोचें मात्र पूण सांत पावल ताच्याच पुस्तकांत आमकां सांगता सांत पावलान कोरिंदकारांक बरयलें पयलें पत्र आदे 9:16 हांव सुवार्था परगट करता वय पूण हे विशयांत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडें ना हें काम करचें म्हजो कायदो सुवार्था परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजून आपल्या शिसांक एक ताकीद दिली शुभवार्ता परगट करूंक आनी सांत पावल म्हणटा ही शुभवार्ता परगट करचो म्हजो कायदो म्हजें काम मात्र न्ही म्हजो कायदो क्रिस्तांव जावन आमकां सर्वांक होसो कायदो देवान दिला आनी ही शुभवार्ता कसली जावन आसा जेजू म्हणालो तुमी संवसाराच्या पोंताक पोंताक वचा आनी प्राजीत आनी भोगसणे विशयांत शुभवार्ता परगट करा लोकांनी आपले पातक रडोवन म्हजे थंय पाटी येवच्या खातीर लोकांक तुमी आपया जर तर तुमी पुण्यासल्ल्यांत पळयतात हरी पोटी लोक ह्या इज्रायल पुरजा देवातान पयस गेली तेन्ना देवान प्रवाद्यांक धाडलें आनी तशेंच मुखेल्यांक धाडलें तांकां ताणें पाटी हाडलें आपल्याच देवातेन ताणें पाटी हाडलें तांचें पातक ताणें दाखोवन दिलें आनी हेच पातकाचें प्राजीत तांकां करोंक लागयलें मुगाळ भोवन आनी भयणीनो आज आमकां हिस्स शुभवार्ता परगट करूंक आसा आनी हिस्स शुभवार्ता आमी परगट करचे तर आमी पातकी जावन वळखून घेवन दुसऱ्यांची पातकां दाखोवन दिवन दुसऱ्यांचें पातक प्राजीत घेवन पातकांतून देवा थंय पाटी येवंक आसा आनी जर तर आमी अशें करता तर शुभवार्ता आमी कशें प्रसार करयत आमी तशेंच पळयता आमी पयल्या सुवातेर जेजूसचे साक्षी जावंक आसा आज क्रिस्तांवांक पळयल्लो मनीस चिंतात हो मनीस हर एक सोनवारा ह्या हर एक आयतारा मिसाक वता आराधन करता मागणें करता पूण हाचें जिवीत तुवें पळोवंक गेल्यार हो मनीस जेजूतावन पयस आसा आनी आमकां पळोवन कितलीं जाणां आपूण क्रिस्तांव जाता आपूण कॅथोलीक जाता आपूण जेजूचो पाटलाव करता म्हूण सांगतात जायते पटी हिंदवां आमकां पळयल्यान चिंतात हो एकलो क्रिस्तांव गे हो जेजूचो पाटलाव उदार गे हो जाग्या खातीर झगडें करता हो वाटे खातीर झगडें करता उरल्यांक माट मंत्रां करता एक दीस वचून इगर्जे वता दुसऱ्या दिसा आनी कडेन कोणें वता असल्या संगती आमी पळोवंक वता जेजू म्हणालो तुमी म्हजे साक्षी जायात तुमी म्हजे साक्षी जायात यू बी माय विटनेसेस आनी जर तर आज आमी जेजूचे साक्षी जावंक ना तर आमी सरकार वेचे ना जेजू म्हणालो तुमचे पातक तुमी रडा आनी म्हजी शुभवार्ता परगट करा आनी म्हजे साक्षी जाया आज आमी हेच जेजूक सरकार सोडूंक वेताना पळयता
शिसानी येस जिजूक सरकार सोडूं वेताना पळयलें पूण ताणें थंयच पळोवन तें रावूंक ना तर बगार पाटींग गेले देवळाक गेले. आज दुसऱ्या सुवातेर आमी साक्षी जाल्या उपरांत आमी देवाच्या हाजीरपणांत रावूंक आसा. जायते पडे आमी चिंता आमी इगर्जेक कित्याक वचें, जायतें काम आसा, जायते पार्टेक वचोंक आसा. जर तर तुमच्या घरांत आमी आयल्यार हरेकल्या लागीं एक एक आठटी इन्विटेशन कार्डां आसात की नात? ह्या वेळार एक एक आठटी इन्विटेशन कार्डां आसात की नात? आसात. आमी बरें घर न मांडून दवरता डेटी वायज. आज आमकां तीन घरांत तोकलां वचोंक आसा, फाल्यां दोन रोस आसात, परवां दोन काजारां आसात, ताचे परवां कुंभार आसात. हें सगळें केल्या उपरांत इगर्जेक वचोंक आमकां वेळ ना. पुरा सण आमकां भोगता. जर तर आमी जिजूचे पटलावदार तर आमी जिजूच्या हाजीरपणांत रावूंक आसा आनी आमची जिणी आमी जिजूक भेटोवंक आसा. आज मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, जर तर आमी जिजूची शुभवार्ता परगड करूंक आसा तर आमी जिजून कितें म्हळां तें जाणा जावंक आसा. तेंचं उतर आमी वाचूंक आसा आनी तशेंच ते उतरा वयर ध्यान आमी करूंक आसा. आज येस परबेच्या दिसा, जिजू सरकार सोडून गेल्या त्या परबेच्या दिसा आमकांच आमी पळोवंक घेवया. आमी सरकार वचूंक तयार करून आसावंगे, आमी जिजूचे साक्षी जावन आसावंगे, या जिजूच्या हाजीरपणांत आमी आसावंगे. हे पवित्र पुस्तक वाचून ताचे वयर आमी नियाळ करतावंगे. जर तर आमी हे कांयच करिना तर आज प्रत्येक तरा देवाचे बोक्सून आमी मागया आनी ह्या सरकाराच्या वाटेक आमी तयारी करया. जिणी आमची बदलो न्हू, पातक आमचे रडून हेच जिणये खातीर आमी प्रत्येक तरा देवा लागीं मागया. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार वस्त सरकार सोडून गेल्लो जेजू पाटी येवच्या म्हणसर आमच्या थंय आसलो भावार्थ तो वाडो आनी तेच भावार्थान आमी दुसऱ्यांक वस्तू जेजू नीज जावन जिवन जाला आनी सरकार तो सोडून गेला आनी आमच्या सर्वांतय तो आसा म्हणली पत्येणी दुसऱ्यांत दिवंक आमी प्रत्येक तरान मागया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्पदुर्दा देवा बापाक मानतास दिसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मना कडेन मेळ्ळें, आमचे त्या पृथ्वीच्या देवा सर्वीस कोर आनंद घेव. प्रार्थुया. प्रतिवंता बापा, तुझ्या पुता जेजूचो स्वर्ग प्रवेश संभ्रमून हो वाकणेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. ह्या यज्ञान तुका आमची कल्ती देणी भेटोवन आनी तुज्या महिमेवंत जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसारी आशा आनी वडवीक सांडून आनी सर्गींच्या महिमेवंत जिविताचेर आमचे काळीजांनी मन दवरून आमकां फावो कर म्हण आमी मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दीन वासुया.
वायशे आमी करूं फाव सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदाराने ससनाचा देवा सर्वकाळ्याने सर्वतई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नीती सो आणि आमच्या फायद्यासो जीवन जावन मरणांतलो तो आपल्या शिस्तांक दिश्टीक पडलो आणि तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सरगार सोडलो अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां देखून पासकोच्या संतोषाच्या नादान उल्लासा सगळो संसार आणि सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखा सो सर्वे स्पोर सर गाडी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ सही तुका जय जय ओ सर्गी तुका जय सर्वे स्पोराची नावी येता नाकाचे ओ सर्गी बाबा गुरुस्त पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र ज्ञान धाडून हे देणी पवित्र कर म्हणे मागता जाऊन ते आमकां आमच्या समय जेजू ख्रिस्तची कूड आणि रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून ससून वेच्या आधी ताणें उडो घेतलो तुका दिनो आसून तो म्हणलो तो आपल्या शिस्तांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी गूढ तुमचे पसूत समर्पण छे त्याच बरी जेवण जात असताना काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्तांक दिली आणि म्हणे तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नवे आणि सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे बसोत आणि सुमेस्त मनशे बसोत त्या वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सो गुड परगटूया जीवन झाला जेसू नव्या दोर जेसू मेलो जेसू जीवन झाला जेसू नव्या दोर बापा जेसूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवन म्हणून सो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जीवित असो उंडो आणि सडोनची काळस तुका समर्पित तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवताला आम्हा सुमेज सांग पवित्रात्म्या वरवी एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे प्रतिमेचेर विसारला तुझ्या पवित्र सुवेसो उडास कर फ्रांसिस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गुळी बापा आणि सगळे आसा की वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडे पुनर्जीवनपणाचं भरवस धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आम्ही मागता हांव वार मरिये देवाच्या माया संगती भगवान झूस हे तिचो पती भगवान धर्म दत्ता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्तच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एक वटान सर्व द्वेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन
आमच्या सरोंदराची अर्चना मनान धरून तनेच शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन म्हणूया सरेस्परासोर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमच्या सळुंदरा जेजू ख्रिस्तचे येणे बरोशा नत्रेक तेलान आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सुमे जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पुवी सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी अनेक वटान सांबाळ तुमची येताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सुवे आसूं तुमची सुवे आसूं मय मग सो अनेक वट सो गुड जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काची शेळी संसाराचे पाप काढते आमची काची शेळी संसाराचे पाप काढते रे आमका शांती हो जेजू ख्रिस्त सरगार सोडून गेलो आणि आमकां ताच्या मिसावांत भागीदार केलो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळीच्या जेवणांत आपयल्यान ती सुभागी सर्गींच्या मोगाळ बापा तुझ्या पुता जेजूक सरगार उबारून आमचे मनशां सैम तुवें तुज्या महिमेक पावयले आनी ह्या संवसारांत आसतनास आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितांत वांटो दिताय तर आमच्या काळजाचे अत्रेग आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी वडोवन व्हर क्रिस्त आमच्या सोम्या वर व्हीन आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं सर्वद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वसून येत क्रिस्तची शांतीन हांव तुमकां धाडता देवाचे वडुकार Oh, yeah.